आश्रयदातो गोयचो आश्रयदातो कित्याक जवळ जवळ जी घरां 75 घर जालां श्रमधामांतल्या. Okay, on demand of Honorable MLA, he's going to टेक केअर बलराम स्कुलाचे टेक केअर स्कुलाचे पायाभरणी समारंभ जाता. हो पायाभरणी समारंभ हो इमारतीचो पायाभरणी समारंभ न्ही, तर आज आमच्या आदिवासी समाजाच्या भुरग्यांच्या भविष्याचो पायाभरणी आसा. आणि हो सोहळो बलराम स्कुलाच्या इतिहासान एक मोलाचो पायरी आसा. आणि ह्या समारंभ ह्या प्रोग्रामाक हांव बलराम स्कुलाक शुभेच्छा दिता. थँक्यू. आम्ही डे केअर स्कूल आणि हायर सेकंडरी हाची पायाभरणी आम्ही घालता. तशें पळयल्यार आम्ही जमीन जर घेतल्यार आम्ही जवळ 4 वर्स जाली. म्हणजे स्टेजर वयल्यान सांगलें की उशीर जाता, केन्ना केन्ना उशीर जो जाता न्ही तो बऱ्या खातीर जाता. म्हणजे आमचे रेजिडेंशियल स्कूल सुद्दां जे आसा न्ही, जे रेजिडेंशियल स्कुलाची बिल्डींग आसा न्ही, पयलीं आमी सुरवातेक जेन्ना ताचो प्लॅन करताले आमी सादारणसर 9 कोटीचोच प्लॅन करताले. आनी मातसो उशीर जालो आनी पट दिशी हांव मंत्री जालो. आनी मागीर आमगे ते वेगवेगळे एंगल आसा ते वाडले. आणि त्यानंतर जो आसा न्ही, अर्थात त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहरभाई आशिल्लो. आनी मनोहरभाई म्हजें एक स्वप्न सांगलें की अशें अशें म्हाका करपाचें आसा, त्यामुळे तुजी म्हाका साथ जाय. चल रमेश साहेब तूं कर म्हणपाक. आनी ताणें जें सांगलें ती आयची बिल्डींग जी आसा न्ही दिसता ती की मनोहरभाईच्या आशिर्वादान त्या वेळाचेर. आज कितें थोडोसो उशीर जालो आमकां, आनी मध्यंतर 5 वर्सांचो कालखंड जो आसा मातशें म्हणजे बॅड पॅच तो मातसो परिस्थिती आयली तशी. आनी परत एकदां आमी अशें परत जोरदार जे आसा न्ही आमी अशें उठून उबे रावले. आनी ताचो म्हाका दिसता निलेश बाबा आत्तां कमी उलयलो तो, पूण कामाच्या बाबतींत जो आसा न्ही ताका सॅल्यूट करपाक जाय. म्हणजे ताका ताची कामाक तोड ना. म्हणजे कमी उलोवप, ताच्या तिप्पट चौपट पद्दतीन काम करप ही ताची शैली. आनी खरेंच हांव ताजेर तुस्त करता न्ही. म्हणजे आज ट्रायबल वेलफेअर खात्याक जो एक तांणी एक दिशा आनी डायरेक्शन दिल्लें आसा. म्हणजे आमी 4 जाणांची एक जें आसा चौकडी आसा ताची. एक डायरेक्टर, एक आमगेलो दुसरो MD आमचो पृथ्वीराज गांवकर, तिसरो आमचो सज्जन, चवथो आमचो अभिजीत जांबळे. ह्या 4 जाणांनी जे आसा न्ही, म्हणजे हांवें जें सांगलें ताजें एक्शन जें आसा न्ही 8 दिसांक 15 दिसांक म्हयने जालें ना अशें केन्नाच चुकून ना. आनी इतली गती दिली. आनी तातूंत थोडेशे आमी विचार करताले की आमकां डे केअर बांदपाक जाय किंवा आमकां हायर सेकंडरी बांदपाक जाय जाल्यार कशें कितें जातलें. आनी ती कायद्याक तरतूद करपाचे दृश्टिकोनाच्यो गोश्टी म्हणजे सदांच जे प्रायवेट सोसायटीज जे आसा न्ही अशें तुका बिल्डिंग्स हें बांदपाक मेळना. खूब जाणांच्यो समस्या आसा. हाचेर मात करून जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी आमी आमचे चीफ सेक्रेटरी आसतले, मुख्यमंत्री आमकां सहकार्य केलें. आनी तो क्षण आज आयलो. म्हणजे तो डायरेक्टर आनी हांव मंत्री अशें दोगांचे जुळाजुळ येतकच ना जाल्यार डे केअर आनी हायर सेकंडरी बांदपाक सादारणशें आमचे टिचर म्हणटाले ना सरान रेजिडेंशियल स्कुला बरी बिल्डींग दिली आसा, आमकां केन्ना दितले, आमकां केन्ना मेळटली अशी अपेक्षा आहे. पण थोडो उशीर जाल्यार सुद्दां जो आसा न्ही, जर समजा 2-3 वर्सां पयलीं बांदलें जाल्यार सुद्दां जे आसा न्ही आज ज्या बिल्डिंगेचो आमी प्लॅन करता तो जायनाशिल्लो. म्हणजे आतांच्या परिस्थितीक म्हणजे आतांच्या परिस्थितीक आत्ता जे जाय आमकां की म्हणजे टॅक्नॉलॉजीच्या बाबतींत जे आसा न्ही की तशा तरेचे आमकां आमी स्कूल आनी हायर सेकंडरी आसा ते दिवपाचे सुद्दां तो विचार करताले. तो विचार आज प्रत्यक्षांत सत्या येतलो. आनी फुडलो आमचे
मे म्हयन्यापर्यंत जे आसा न्ही फुडल्या जुनाक जे आसा न्ही आमी खंयच्या परिस्थितीन आसा न्ही नवीन वाचणूक वतले. अनेक पळयाची कन्सेप्ट की हे सगळे गजाली करता आसतना ताका एक व्हील लागता. आज आमी परत तुमी सायन्स हायर सेकंडरीची बिल्डींग येता आनी हाका म्हाका दिसता या सायन्स हायर सेकंडरी खातीर म्हणजे पूर्ण म्हणजे आतांच्या आधुनीक जे तंत्रज्ञान आसा तो जोडपा खातीर आसा न्ही की भारत सरकार कडेन हांवें तो प्रस्ताव मांडलो. म्हणजे इंडियन गव्हर्मेंटा कडेन आमचो मित्र दुर्गादास वेळीकी जे मंत्री आशिल्ले तांचे कडेन तो प्रस्ताव मांडलो आनी ताणें मांडटकच आसा न्ही त्या प्रोजेक्टा खातीर म्हणजे टॅक्नॉलॉजी बाबतींत बाकी करता आसतना 19 कोटी रुपया आसा न्ही त्या प्रोजेक्टाक सँक्शन जाले. आमी फुडल्या म्हयने भितर 2 म्हयने भितर चवथी पयली आमी ताचें फावंडेशन सुरू घालता. चवथी पयलें फावंडेशन सुरू घालता आनी ती बिल्डींग आमकां जावपाक सादारणशी 2 वर्सां लागतली आनी 2 वर्सां कंप्लीट जातली. आनी त्या खातीर भारत सरकारान आमकां 19 कोटी रुपया सँक्शन केले आसा. ह्यो बिल्डींग आसा आमी 2 स्ट्रक्चरान आमी कंप्लीट करतले आनी ती सुद्दां आसा मे म्हयने पर्यंत आमी वतले. ताज्या फुडें वचून आमी विचार करतले प्रायमरी जे शाळा आसा त्यो अत्यंत अश्यो म्हणजे गांवांतल्यो ज्यो शाळा आसा न्ही त्यो अत्यंत बऱ्या तरेन कशें जावंक येता. तो एक 2 प्रस्ताव आमी दवरले आसा. एक खोतीगांवची शाळा आसा न्ही की आमकां एक प्रायमरी सेक्शन म्हणजे AI आसतलें कंप्युटर लॅब आसतलें अशा तरेचे सगळ्या प्रकारचे प्रायमरी सेक्शनाक आनी तातूंतल्यान असो न्ही की प्रज्ञाशोध परीक्षेक किंवा बाकीच्या कॉम्पिटेटिव्ह भुरग्यां खातीर कशा तरेन तयार करपाक जाय आनी त्यो पूर्ण दिसाच्यो शाळा ज्यो आसा न्ही कशा म्हणजे टॅक्नॉलॉजीच्या बाबतींत एक जालें कल्चर ह्या संदर्भांतलो विचार करून आसा न्ही स्पोर्ट्स ह्या सगळ्या हाजो विचार करून आसा न्ही ते आमी करपाक सोदता. आनी तातूंतल्यान की दोनूय शाळा आसा न्ही ते आमकां दिवाळे पयलीं आमी फावंडेशन सुरू घालपाक पळयता. जे डे केराचोय आसा आमचे प्रायमरी प्री प्रायमरी आनी प्री प्रायमरी आनी कल्पना आसा की फुडल्या 5 वर्सां भितर आसा न्ही की बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या जे पूर्ण जे जितले स्ट्रक्चर जाय आसा न्ही जे लागणारे स्ट्रक्चर जाय म्हणजे एज्युकेशन म्हणून जे आसा न्ही ते फुडल्या 5 वर्सां भितर कंप्लीट करपाचो टार्गेट आमी दवरला. आनी सांगपाक म्हाका खूब आनंद दिसता म्हाका कशें सदांच तें तशें जायना पूण तें जावपा खातीर जी एक ताकद हिम्मत बाकी सगळें लावची पडटा आसा न्ही त्या दिल्ले उतराक तें हय म्हणपाची ताकद आसा न्ही म्हणजे फुडल्या समोरच्या मनशान म्हणजे म्हाज्या तकल्यान तो विशय आयलो म्हण जायना तो फुडल्या समोरच्या मनशान हय म्हणपा सारकी इतली स्थिती निर्माण जावपाक न्ही ती आनी तशा तरेचें वातावरण जें आसा न्ही आमी निर्माण करून घेतलें आसा की आज ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी शिक्षण क्षेत्र आसा काणकोणांतलें एक वेगळ्या मळाचेर व्हरपाक सोदता. तातले 3 कन्सेप्ट आमी विचार करता आनी ते फुडले वचपाक सोदता. एक कन्सेप्ट आमी प्रायमरी म्हणजे आज आमी सुविधा केंद्र ते कन्सेप्ट आमी फुडें हाडटा म्हणजे प्रत्येक पंचायतीक एक सुविधा केंद्र जावपाचें. तातूंतल्यान प्रायमरी एज्युकेशन म्हणजे अंगणवाडी पासून प्री प्रायमरी पासून प्रायमरी पासून जे एज्युकेशन आसा न्ही आमकां आतांच्या जगाक कॉम्पिटेटिव्ह जगाक साजेशें कशें आमी दिवंक शकता हाचो एक विचार प्रकार आमी सुरू केला. आनी तातूंत काणकोण म्हालांतले जास्तीत जास्त भुरगे आसा न्ही आनी शिक्षक जे आसा न्ही किंवा शिक्षण खातें आसा न्ही प्रज्ञाशोध परीक्षे खातीर कशें तयार करतले हो एक मार्ग आमी फुडें व्हरता. दुसरो मार्ग आसा हल्लीच आमी सुरू केला आसा न्ही स्पोर्ट्स स्कुलाचो कन्सेप्ट सुरू केला आमी आनी ह्याय गजाली खातीर आसा न्ही की आमी की सरकारान आमकां मान्यता दिल्ली आसा आनी तातूंतल्यान फिजिकल फिटनेस म्हणजे दुसरो एक प्रज्ञाशोध जो परीक्षेक पावतो भुरगो आसा तो भुरगें ताजें लक्षण आमकां दोतोर जातलो इंजिनियर जातलो बाकी सगळें तें लक्षण जें आसा. मदलो जो भुरगो आसा ताजे विचार आमी करता. मदलो भुरगो आसा न्ही फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर तो भुरगो सर्वायव जावपाक जाय आनी ताका एक फिजिकल फिटनेस आनी ताका जर बरे गुण जर दिले आसत जर जायत बरे संस्कार ताजेर केले आसत जर जायत न्ही तो भुरगो सर्वायव जावंक तो बरो पुलीस जावंक शकता बरो आयआरबी पुलीस जावंक शकता तो फायर फायटर जावंक शकता तो नेव्ही वचूंक शकता तो आर्मी वचूंक शकता तो बरो ऑफिसर जो आसा न्ही फिजिकल फिटनेस आसा ते PSI पासून जे सगळे आसा न्ही ते कशें जावपाक येता आनी ते आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या काणकोणांतल्यान कशें दिवंक शकतले हो एक कन्सेप्ट आमी सुरवात केला आसा. ताजी ऑलरेडी सकाळ पासून सकाळी 6 वरांचेर ताजे 6 ते 8 अशें सकाळचे 2 वरां प्रॅक्टीस आनी सांजचे 2 वरां म्हणजे दिसाक 4 वरां प्रॅक्टीस करपाचें माध्यम जे आसा आमी सुरवात केलें आसा. तें फुडें वचून जे आसा न्ही आज आमी 100च भुरगे घेतले आसा आनी फुडें वचून आसा न्ही आमी काणकोण म्हालांतल्यान आसा न्ही 500 भुरगे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान दर वर्साक आमी फुडें व्हरपाक सोदता हो टार्गेट आसा. आतां ताजे फुडें वचून कितें काय
ताज्या फुडें वचून जे आसा अशी परिस्थिती आसा जो एखादो भुरगो आर्ट्स करता म्हणजे कॉमर्स करता तो ताका नोकरी मेळना म्हणजे आमी हे आर्ट्स आनी कॉमर्स करपी तें शिक्षण कसलें क्लर्क जावपाचें कितले क्लर्क आमी नोकरी लायतले असो प्रश्न येता आनी अशें येता ज्याय भुरग्या खातीर आमी उपाय काडटा आनी त्या खातीर आमी एक ताजे फुडलें वचून आसा न्ही एक काणकोणांत यूथ डेव्हलपमेंट सेंटर करियर सेंटर अशा तरेचें सुरवात करता आनी ताज्या माध्यमांतल्यान कितें करपाक सोदता आमी ताज्या माध्यमांतल्यान जो भुरगो आसा न्ही ग्रॅज्युएट जाल्लो आसा ताका 6 म्हयने 1 वर्स ताका आमी कोचिंग दिवपाक सोदता समजा एखादो भुरगो जर बिझनेस करपाक सोदता ताजे तकल्यान जर बिझनेस आसा न्ही जाल्यार सरकारची योजना आणि बँकिंग हे सगळें करून जे आसा ताका पूर्ण सेटअप लावन आसा न्ही तो बिझनेसमॅन कसो जावपाक येता या बिझनेस कसो जावंक येता हाज्या प्रकारचे आमी शिक्षण आनी कोचिंग दितले दुसरें जे आसा आमी सुरवात करता जर आज स्टाफ सिलेक्शनाच्या ज्या परीक्षेक तो बसपाक जाय आसता जायतली जाल्यार तो भुरगो त्या स्टाफ सिलेक्शनाच्या परीक्षेक बसून तो कसो क्लियर जातलो ह्या संदर्भाचें मार्गदर्शन दिवपाक जाता आमी 2 प्रयोग केले आणि 2 प्रयोगांतले आमकां सक्सेस मेळ्ळे कालच म्हाका दिसता प्रायमरी टिचरांचे लिस्ट भायर सरला प्रायमरी टिचर सिलेक्शन लिस्ट आसा आणि तातूंत हायेस्ट नंबर ऑफ द प्रायमरी टीचर आसा न्ही सिलेक्ट जाला ते काणकोणाच्यान जाला 22 टीचर जे आमी सिलेक्ट जाले त्या फाटलें कारण अशें आमी ज्या भुरग्यांक ठरयलें की आमी अशें इन्फ्लुएन्साच्या आदारार जर आमी पयलीं कोणी नांव दिलें ते जावन वतालें आतां ती परिस्थिती ना तो परीक्षेक बसन तो परीक्षेक बस आसा न्ही जाल्यार तो परीक्षेक कसो पास जावंक येता ताका जे सगळें इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय तें दिलें गेलें आनी तातूंतल्यान ते भुरगे आसा न्ही 22 भुरगे आसा आमचे कडेन सिलेक्ट जाले आसा आज सकाळीच म्हाका मेळपाक आयले सगळे 22 भुरगे दुसरी गजाल जी आसा न्ही हल्ली जे आसा न्ही स्टाफ सिलेक्शनच्या माध्यमांतल्यान जे आसा न्ही की हांगा पुलीस भरती चे संदर्भात ते सिलेक्शन जे आसा ते करपाचें आसा थरलें सरकारान बलराम डे केअर स्कूल आणि बलराम हायर सेकंडरी हाच्या आज नवीन इमारतीच्या पायाभरणीचो कार्यक्रम जो आसा हांगा संपन्न जाला अशा वेळाचेर आमचे जिल्हा परिषद सदस्य बाबा अजय लोलयेकर ह्या भागाचे सरपंच बाय सेजल गोंयचे सरपंच सविता तवडकर तशेंच बाकीचे सगळे म्हणजे आमच्या खात्याचे डायरेक्टर रत्नेश डायगोडकर बाकी सगळे पालक शिक्षक मोठ्या संख्येन आमी जमिले दिसा की एज्युकेशनाचो विचार करून आमी जे मुळे चापोली श्रीस्थळ भागांतले आसा दुर्गम भागांतले भुरगे आसा एक काळ आशिल्लो की ज्या भुरग्यांचें जें दर्जेदार शिक्षण मेळपाक जाय तें मेळनाशिल्लें आनी त्यामुळे भुरगे मॅक्झिमम आसा न्ही 9वी पर्यंत उरताले आनी 10वेक फेल जाताले आनी मोठ्या प्रमाणात जे आसा फेल्युरांची संख्या दिश्टी पडटाली आनी क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळनाशिल्लें आनी त्यामुळे आमचे त्या वेळाचे आत्तांचे अध्यक्ष आमचे गणेश गांवकार आनी त्या वेळाचेर म्हाका एक विनंती केली की अशा तरेच्या आमकां एक पूर्ण दिसभराचे शाळेचें एक कन्सेप्ट जो आसा जसो आमी रेजिडेंसी आसा त्या प्रकारचो कन्सेप्ट दी म्हणून आमी त्या वेळाचेर 22 भुरग्यांक घेवन जे आसा न्ही आमी 2014 शाळा सुरू केली आनी आज सादारणशे आमचे धावेचे 2-4 बॅचीस केल्ले आसा आनी अत्यंत क्वॉलिटी एज्युकेशन दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की 100% रिजल्ट आनी तो जो क्वॉलिटी रिजल्ट दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न जालो सक्सेसफूल जालो आसा आमी ही आमची बिल्डींग आसा ही आमचे स्कूल आसा न्ही की सरकाराच्या PW क्वॉर्टर्सांक चालू अशी आनी म्हणून आमी ह्या खातीर आसा न्ही की हावजींग बोर्डाची लँड घेतली आनी हावजींग बोर्डाचेर जे लँड 2-3 वर्सां जाली आमी घेवन पूण ती प्रत्यक्षांत आज ताचो संधी आमकां करपाची संधी मेळ्ळी एक सगळ्यांचीच पालकांची अपेक्षा आसा भुरग्यांची अपेक्षा आसा आनी स्थानिकांची अपेक्षा आसा पूर्ण बऱ्या तरेची सुसज्ज अशी बिल्डींग दिवची अशी तांची अपेक्षा आसली आनी ती पुराय करपाचे म्हणजे आमचो प्रयत्न आसा आनी आमी एश्युअर करता सगळ्यांक तुमकां पालकांना बाकी सगळें की फुडें येता तो मे म्हयन्या पर्यंत जे आसा न्ही आमी तुमकां ही बिल्डींग कंप्लीट करता आनी जुनाक जे आसा न्ही फुडल्या वर्सा वर्ग भरतले ते ह्या नवीन बिल्डींगेक भरतले अशें आस्वासन करता आनी परत एकदां की हांगा ट्रायबल खात्याचे जे आमचे डायरेक्टर आसा रत्नेश डायगोडकर आसा खरें म्हळ्यार म्हाका ताजें खरें कौतूक करपाक जाय एक बरो एक सज्जन अशा प्रकार कमी उलोवपी पण खूब प्रॅक्टिकल काम करपी अशा प्रकारचो एक सज्जन व्यक्ती म्हाका ह्या ट्रायबल डायरेक्टर मेळ्ळो आनी तोच आमचो एक टर्निंग पॉयंट जालो अशा प्रकारे अनेक योजना आमी करून ते ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ट्रायबल लोकांक जे आसा न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब मोठे काम करता आनी हें काम आमकां अदीक फुडें व्हरपाचें गरज आसा आनी त्यामुळे सगळेच म्हणजे ग्रामस्थ आसतले लोक आसतले सगळे
प्रयास बंधू असलेल्या सगळ्यांचेच आमचं सहकार्य काणकोण एक समृद्ध शहर काणकोण गरज आसा शिक्षणीक मळाचेर आर्थीक मळाचेर सामाजीक मळाचेर आमकां फुडें व्हरपाचें गरज आसा हांव परत एकदां सगळ्यांक विनंती करता तुमी सगळे अशाच प्रकारचे सहकार्य आमी करतले अशे अपेक्षा सर करता. सर बलराम एज्युकेशन सोसायटी क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळटलें पण ते सरकारी स्कुलांनी मेळपाक तुमगे प्रयत्न उरतले काय आपले सगळो प्रयत्न आसा म्हणजे हो जो असो प्रयत्न आसा की आज सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान आमी सुविधा केंद्र जो कन्सेप्ट आसा त्या माध्यमांतल्यान 11 पॅरामिटर आमी विचार केल्ले आसा आणि फक्त ट्रायबलच न्ही की पूर्ण लोकांच्या एज्युकेशन सेक्टर आसतलो हेल्थ सेक्टर आसतलो जाल्यार दर एक मनशाची किंवा बलराम एज्युकेशन सोसायटीची संबंधी आसता तितक्याच मनशाची न्ही नाशिल्ल्या मनशाक सुद्दां जो आसा न्ही ताजी सुद्दां गरज आसा न्ही ती आमी ह्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान आमी बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान पुराय करपाक सर क्वॉलिटी एज्युकेशन जेन्ना म्हणटा पळय क्वॉलिटी एज्युकेशनात आज मायग्रेशन अजून चालूच आहा मडगांव पणजी केन्ना थांबतलें दिसता म्हणून क्वॉलिटी एज्युकेशना संदर्भात विचार करतना आमी पुण्यातल्यान मुंबयच्यान जे आसा न्ही की IITN NITN फॅकल्टी हाडून जे आसा न्ही ह्या फाटल्या वर्सांतल्यान आसा न्ही नीट GCET कोचिंग सेंटर सुरू केला एक पार्ट आमी हालीं हांव सांगलें की ह्या वर्सांतल्यान की आमी फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर करियर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की फिटनेस सेंटर स्पोर्ट्स स्कूल आसा न्ही तो आमी फाटल्या म्हयन्यांतल्यान सुरवात केली म्हणजे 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 प्रत्येक मनशाची काळजी घेवन येत आसतना की हांगचो मनीस फुडल्या काळा भितर आज ताका लक्षांक येना तो पण त्यामुळे ताका आतां आर्थीक नुकसान जावचें न्ही आनी ताका प्रत्येक मनशाची काळजी घेवपा संदर्भात आसा न्ही तातूंतल्यान सगळें केलें प्रोजेक्टाचो कॉस्ट कितले प्रोजेक्टाक 2 फेजीन आसा प्रोजेक्टाक कॉस्ट आमकां म्हणजे फर्स्ट फेज आनी सेकंड फेज अशा 2 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा